एवरीवन, कशें आहाय तुमी सगळीं? समजा सगळीं बरी आसता म्हूण आनी आमी आहाय बरी. आयज संडे आनी आज जाल्यार 11:30 आनी आतां हांव हें कोतालें मोल करपा वयता. मोल करपाचो चुडा करपाचो. सो तेच मसाला रेडी करून दवरला. लायटी गॅरंटी ना, लायट काल देखून येता वयता. सो आतां मोल मसाला हाडून दवरला. प्रॉन्सां सगळें मसाला सॉल्ट बी लायन दवरला. आतां येता हांव मारगांव एक्जिबिशना. एक्चुअली हांव काल गेलोलें, सो हांवें कितें चोयलोलें तो तें आज हाडपा जाय आनी मागीर दाखयता हाट्री थिंगा दाखयतलें कितें केलें तें. आनी हांव आनी मामी वयताय, सो मागीर मेळची. दिसतालें आतां एकमेकांक दिसता सारकें आसा हो तूं जायना सोंसपाक. सो येताय आगे चाय हाडना. हांव गेलो थिंग गेलो न्हू, सो ते मेळना आमकां. गेलो थिंगा मागीर थिंगसून येता आसतना बीफ हाडटोडे. आमी बीफ कोता आनी हांव मोल कोता आनी एक सायडीक पुलाव कोता. दाखयता तुमकां मोल. सो प्रॉन्स अजून घायलो नाय तितून. हे प्रॉन्स फ्राय केलेली आनी पुलाव हें जाता. तांदूळ बी घायले उदक बॉयल जाता. मोल रेडी जावन गेली. गुड मॉर्निंग. आनी हाजो दुसरो दीस. काल म्हाका विडियो एंड करपाक मेळो ना. कांय तुमकां सांगिल्लें ना, कांय कोना म्हाज्या दिसांनी कितें मेळटा तें शूट करता. सो आतां मातशें नुवें आज मंडे न्हू, सो मंडे न्हू नुवें मार्केट येता आनी हांव गेलोलें. हांवें यूट्यूब चॅनल स्टार्ट केलें त्या दोना. सो जायत टायमान वयता वय पावूंक ना. सो आतां तो दाखयता तुमकां. आमी पावलीं बाजरान. सारकें घालून गोंयाको वत घालता. एक्चुअली न्हू हांवें हो विडियो पयले एक पार्ट घायलो हा यूट्यूब चॅनलाचेर आनी तुमकां जायतो तेच विडियो जायतो मोग दिला. तशें करून हेय विडियो तुमी मोग दितली म्हूण समजता. आनी जायते न्यू सबस्क्रायबर्स येयलो हाय, न्यू हाय तेंकांय बरे विडियो चोयल ना आसतो. तेणी बी चोयलो कित्याक पयली विडियो कोण चोवपा वचना न्हू. सो तेका लागून हांवें तो अपलोड केला. पोतून म्हळ्यार तो अपलोड केला ना, न्यू हांवें शूट करून घायला. आनी समजता तुमकां ते विडियो मोग दिलो तशें करून हेय विडियो मोग दितली म्हूण. आनी आतां मातशें कंटिन्यू चोयाय स्कीप कोन्न आसतना आनी मागीर मेळची आमी.
आमी पावली घरा पावलोली ओडोर आनी मातशें आमी पावयली घरा कडेन आनी मातशें कोलवा गेलें कसो काम आसलो न्हू आनी तुमकां हांवें सांगलो न्हू कित दाखोवपा जाय सो हांवें तो कालचो विडियो म्हणजे काल शूट केलोलो आनी हो आयचो सो म्हाका थिंग गेलो तें मेळो ना म्हणून सो तें आज हाडा हांवें दाखयत तुमकां ही घेवपा जाय आसलो म्हाका आनी पयर हांवें एग्जिबिशनां चयलोली आनी काल हाडूंक गेले जाल्यार ती म्हाका मेळो ना सो आतां हांवें वचोन घेवन येयलो आनी आल्लो आमकडे पण मातशें धाकटी आसलोली मातशें व्हडली जाय आसलोली ही बरी आहा गरमी सुसुपा जायना सारकी कांसार जाता आनी तुमगे हें जालोलें PUC एक्सपायर जालोली सो म्हणून ते खूंय पुलीस ते RTO मेळ जाल्यार खूंय थांबयताय न्हू सो ताका लागून हांव ती काण येयलां आनी हांव विडियो आमगे एंड कोता सो तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी कोणूय सबस्क्रायब करता सोदता जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय बाय